बरोबर देवदत्त नायक असा तशेंच पद्मजा असा, दोगांयकूय सगळ्यांत पयलीं येवकार आमच्या आयच्या शोन. आनी शिवजयंती आसा, सगळे जाण आपआपले तरेन शिवजयंती मनोवपाचो प्रयत्न करतात. एक आर्ट फॉर्म आमी इतली वर्सां पळयतात ढोलताशा. म्हाका सगळ्यांत पयलीं देवदत्त सांग, ढोलताशा हो शिवजयंती दिसा इतलो कित्याक पसंद गेलो गेलो वता आनी कसो कितें हो आर्ट फॉर्म तयार जालो? बेजिकली जो पुणेरी ढोलताशा म्हणटा पळय तो कल्चर मराठा रिजन आशिल्लो पळय, मराठा किंगडम, त्या वेळाच्यान चालू आसा. सो तेन्ना कितें आशिल्लें, आतां तो मातसो ग्लॅमरस जाला. त्या टायमार ते आसताले, केन्नाय ते लढाईक वताले, थंय जिखताले, जाल्यार ते येता आसतना ढोलताशाच्या गजरान येताले आनी तेन्ना ताका रन वाद्य म्हणटाले. बरोबर. म्हाका दिसता की ढोलताशा येता आसतना एक ताका वेगवेगळे तरेचे फॉर्म आसतले. फॉर एक्झाम्पल, आमी जेन्ना मिलिटरी म्हणटा किंवा पुलीस, तांचो सुद्धा बँड असता, बट तांचो वेगवेगळो फॉर्म आसा. सो त्या तरेन वेगळे फॉर्म्स आशिल्ले. फॉर एक्झाम्पल, लढाई करताना वेगळे फॉर्म्स, कारण आमी खुबशी अशी हिस्टॉरीक मुव्हीज पळयतात, तातूंत सुद्धा ढोलताशा, तातूंत एक नेटू येता दिसता. तशें कितें आसा हातूंत? हा, तितूंत कितें आसता, पारंपारीक हात म्हणून आसता. एक 12 हात आसता, पहिला हात, दुसरा हात, तिसरा हात, ते आसता. त्या भायर समज म्हणजे रन वाद्य म्हणलें कितें, तो आमकां एक काटो येवपाक जाय. बरोबर. तो एक पुणेरी हें म्हणटा, मागीर सेलिब्रेशनाक चडशें नाशीक पॅटर्न वाजयता, म्हणजे चवथीक म्हणा नाल्यार दिवाळेक म्हणा, तसो म्हणजे तो कल्चर आशिल्लो. आनी तो 60s तो महाराष्ट्रान मातसो ग्लॅमरस जावपाक लागलो. म्हणजे पयलींच फक्त दादलेच वाजयताले, बायलां वाजयनाशिल्लीं. मागीर जशें मागीर पुण्यान कितें जालें, तें सामकेंच म्हणल्यार लोकांनी चड धरून घेतले आनी सगळीं चलयां, बायलां, जाणटे, भुरगे. ते लक्ष्मी रोड म्हणून एक आसता पुण्याक, तो म्हणजे कशें क्रिकेटीन कशें लॉर्ड्स आसता पळय, लॉर्डसार खेळ म्हटल्यार जालें, म्हाजी पंढरी, तशें लक्ष्मी रोड म्हणटा तो ढोल ताशाची पंढरी. छत्रपती शिवाजी महाराज म्हटल्या उपरांत जे इन्स्पिरेशन तुमकां मेळटा किंवा एक देख तुम्ही घेतल्या तांचे कडल्यान अशी खंयची आसतली? छत्रपती शिवाजी महाराजांचे अख्ख्या देशाचे एक खरे म्हणजे राष्ट्रपुरुष अशी छत्रपती शिवाजी महाराजांची ओळख आसा. आणि म्हणून एक उत्कृष्ट राज्यकर्तो, धर्मरक्षक, त्याचबरोबर स्वराज्य सांभाळून दवरपा खातीर केल्लें काम, आणि सगळ्यांत व्हडली गजाल म्हणजे त्या काळाचेर आमचेर अतिक्रमण केल्ले जे आशिल्ले, जावं ते त्यांना मोगल आशिल्ले, मागीर त्या टायमाचेर आयले ब्रिटिशर्स आशिल्ले, मागीर पुर्तुगीज आशिल्ले, हे सगळ्यांच्या विरुद्ध समाजाक एकठांय करून एक चळवळ उबारपाचें काम, म्हणजे हिंदवी स्वराज्य स्थापन करपा खातीरचें जें काम छत्रपती शिवाजी महाराजान तेन्ना केलें, तें खरें म्हणजे आमकां एक खूब व्हडली प्रेरणा दिता. आनी एक त्यांनी ज्या पद्दतीचें राज्य ह्या देशा भितर चलोवपाक त्यांनी चलयलें, तातूंतल्यान खरें म्हणजे आमी पळयतात की तें चलयलां कांय वर्सां पयलीं, पूण आजुनूय आमी तातूंतल्यान खरें म्हणजे प्रत्येक जें कितें चलयलां तें छत्रपती शिवाजी महाराजान कशें काम केल्लें हें आमच्या सगळ्यांच्या दोळ्यां मुखार येता. आनी म्हाका दिसता की तेच एक खूब व्हडली प्रेरणा आमकां सगळ्यांक आसा. Thank you.
आमचे गोयचे ते गोयचे, तितून काय डाऊट ना. ते पारंपरिक आमीचे म्हणजे शिमगो वाजलो की आंगार काटो येता, तितून काय दुमत ना माझे. आणि मागीर तसे आम्ही फुडे फुडे ते नरकासुराक वाजोवपाक लागले. तितूंतल्यान मातशें हें केलें, नरकासूर कॉम्पिटिशनां जावपाक लागलें, तें जावपाक लागलें. हितून कितें आशिल्लें, चडशे गजाली हांव पळयतालो की चलयां बायलांचो केन्ना सहभाग नासतालो. अशें म्हाका दोन तीन ग्रूप म्हणलें की आमी तेंकां ढोल वाजोवंक दिना जाल्यार अशें कितें दिना. आनी हांव पुण्यान वतालो तेन्ना तें म्हाका सामकें भरून येतालें. हांव थंय वाजतालो दोन तीन ग्रुपांक, आपले स्वराज पथक म्हणून आसा, स्वराज वाले म्हण तेंकां, तेंचे 150-200 ढोल एका वेळार वाजता तेन्ना. सो तेंच्या कडेन वाजयतालो. मागीर हांव कोल्हापूर आयलो. सो आतां म्हटलें चालू करतलो जाल्यार गोंयान म्हटल्यार तेंचो म्हणजे आपल्याक पयलीं तें ज्ञान आसपाक जाय, बाबा ढोल म्हटल्यार कितें, तो ताशा म्हटल्यार कितें, तेंचें पारंपारीक आसता पळय वादन तें कितें, परत तें शिकयतलो कोण, अशें म्हणून सगळे खूब प्रश्न आयले. तेन्ना हांव कोल्हापूर असोच दर्शनाक गेल्लो महालक्ष्मी देवळान. तेन्ना म्हाका थंय महालक्ष्मी पथक म्हूण आशिल्लें तें पफॉर्म करताले. सो आनी तितूंतलो जो मेन आशिल्लो नागवेकर म्हणून, तो गोंयचोच आशिल्लो, मूळ तेजे गोंयचे, पूण तो स्थायीक जाला थंय. सो तेका एकडे हांवें कन्वर्जेशन केलें आनी ताणें एक बूस्ट दिलो, तुमी करात चालू, हांव आसा तुमच्या वांगडा म्हणून. त्या बुश्टाचेर हांवें पयलीं 50 ढोल हाडले आनी तेच चालू केले. आतां ही 5 वर्सां जर्नी म्हाजी आसा, म्हणजे 19 आमी फस्ट टायम शिवजयंतीक वाजयली, ते आतां गेली सदीक 5 वर्सां आमी सुरवात करता. म्हजी एक तरणाट्यां खातीर एक आव्हान आसा. कांय दिसां पयलीं सप्तकोटेश्वर जें स्थान आसा तेजें रिनोव्हेशन जालें, सरकारान तेजें रिनोव्हेशन केल्लें आसा. ज्या फर्मागुडी किल्ल्याचेर आमी आयज उबे आसा, हांगासर आसात. तरणाट्यांनी खरें म्हणजे हाचो इतिहास समजून घेवचो. शिवाजी महाराजांचें कॉन्ट्रिब्युशन गोंया खातीर कितें आशिल्लें आनी केदो व्हडलो रोल खरें म्हणजे गोंयच्या ह्या एकूण सगळ्या सांस्कृतीक म्हण किंवा इतिहासीक म्हण चळवळी भितर शिवाजी महाराजांचो आशिल्लो हो त्यांनी समजून घेवपाक जाय. शिवाजी महाराजांची जयंती केली, त्या निमतान एकठांय आयले, पूण हेजे परस सुद्दां ते शिवाजी महाराज समजून जर घेतले जाल्यार म्हाका दिसता की आमी सगळे जाण मिळून त्यांच्या एक खऱ्या अर्थान शिवाजी महाराजांचे जे एक चाल चरित्र आनी चलन जे आशिल्ले ते आमी सगळे जाण मिळून फुडें व्हरपाक शकतले अशें म्हाका ह्या समयाचेर दिसता.
इंडिया एक्सप्लोर करता भितर आमची 12 ज्योतिर्लिंगां आनी 4 धामां बी जाली आता सो आमी प्रत्येक 3 म्हयन्यांनी भोंवपाक वचप भायर सरप तेन्ना हांणी चिंतिल्लें आनी हाका खबर आशिल्लें हांव पयलीं सांगत जाल्यार नाका म्हणटलें म्हणून सो हांणी अचानक सांगलें की जालें आमी आतां ढोल घेवन या गोंयान वतना आमी म्हणलें अरे ढोल घेवन या म्हणजे तुवें कितें चिंतलां इट्स अ बिगेस्ट डिसिजन न्ही की इतको तूं इनवेस्टमेंट करता भितर आनी कशें जातलें आनी नो वन इज सपोर्टीव जशें आमी पळयलें हेज्या पयलीं खूब जाणांक हांगा सांगलें पळय करया करया आनी प्रत्येकान ताका अशें अशें कमेंट मारलें की अरे तूं आनी कितें करता रे आतां हें संवसार कर हें आनी आतां केन्ना अशें सो ताका लागून म्हाजें खरेंच मिक्स हें आशिल्लें तेन्ना रियेक्शन सामकें खबर नाशिल्लें कितें जातलें आनी कशें जातलें तें सो जेन्ना हाडलें तांणी आनी म्हाका सांगलें की हांव तेंय शुअर नाशिल्लें की हांव वाजयतलें काय ना सो ही टोल्ड मी फस्ट की बाण ढोल मागीर हांव मातशें कन्फ्यूज आशिल्लें बानू कितें करपाचें आतां कित्याक म्हाज्या घरा कडल्यान ऑलवेज क्रिटिक्स आशिल्लेच पयलीं पासून ढोल बील म्हणलें आमकां केन्नाच वाजोवपाक दिवंक ना असली सगळ्यो गजाली जावं अशें म्हणटा पळय की फक्त चल्यांनीच वाजोवप ढोल त्याच फॅमिलींतल्यान हांवूय येता तशाच फॅमिलींतल्यान कन्झर्वेटीव फॅमिलींतल्यान सो हांणी सांगतकच हांवें तो बांदलो आनी प्रॅक्टीस चालूय केली पूण म्हज्या घरा कडेन जो पर्यंत म्हजो फस्ट पर्फोमन्स जायना तो पर्यंत तांकां खबरूच नाशिल्लें की आय वॉज सपोज टू पर्फोम ऑन रोड काल सुद्धा जेव्हा फाटल्या दिसांनी सप्तकोटेश्वरचे जे परत बांधणी केली देवळाची सो त्यांचे हय वंशज आशिल्ले कसे पळयता आयज जगदंबे ते आता तुम्ही उल्लेख केला म्हणून म्हाका सांगपाक खूप म्हणजे प्राऊड फील जाता केन्ना आम्ही थंय वादन केलें तेन्ना छत्रपती शिवाजी महाराज वंशजा बरोबर ज्यांचं ज्यांचे कॉन्ट्रिब्युशन गोंयच्या हिस्ट्रीन आशिल्ले जसं हांगा मर्दन गड असा हो ॲक्च्युली आता आम्ही हांगा फर्मागुडी असा पण हो गड न्ही हांगच्यान फक्त फर्मान दिल्लो आनी हो तिथे सर्कल असा पळय ते हे असा वेपन्स असा पळय ती मर्दनगडाची सो ॲक्च्युली फोंडेचो फोर्ट म्हणटा तो मर्दनगड फोर्ट आणि तेतूतल्या तेतून तो एकुलमेव फोर्ट असा जो छत्रपती संभाजी महाराजान बांधिल्लो आणि बाकी सगळे जे महाराष्ट्रात बी खूप असा ते सगळे काबीज केले सो ह्याका खूप हिस्ट्री असा पण आज दुर्दैवान त्याचे अस्तित्व आज सामके नामनेश जावपाक झाला हांव कितलीशीं वर्सां जालो हांव तेज्या फाटल्यान म्हणजे आमी 4-5 वर्सां जालीं छत्रपती संभाजी महाराज जयंती सेलिब्रेट थंय करता